काल आज आणि फाल्यां पावर्ड बाय फादर मुल्ला हॉस्पिटल कंकनाडी मंगळूरू सपोर्टेड बाय जेरोसा कंपनी वी टेक इलेक्ट्रिकल अँड लाइटिंग्स मंगळूरू रेक्सिन सेंटर मंगळूरू मानस वॉटर पार्क पिळिकुळा अँड MCC बँक. काल आज आणि फाल्यां दैज वर्ल्ड वीक्षणकरच्या सर प्रेक्षकांक काल आज आणि फाल्यां ह्या कार्यक्रमाक मोगाचो स्वागत. 2025 जुबलेवाचे वारस आसले आमी ते संपयल्लें आसा. आजकाल जायत्या सुवात्यांनी ICOMचे जुबले जाते आसात, कातोलीक सभेचे जुबले आसात आणि समुदायांत आमचे वैयक्तीक रितीन काजारांचे जावन दीत इतर संघ संस्थांचे जुबले जाते आसात. पूण फाटल्या एका वर्सांतावन व्हड एका जुबलेवाक आमी तयाराय करते आयल्या आणि सगळ्या आमच्या कोंकणी कातोलीक समुदायाक ह्या जुबल्या विशीं खबर आसा. आणि हो जुबलेव ह्याच 25 तारखेर म्हळ्यार परवा आयतारा हांगासर कोड्यालांत व्हडा रितीन दाबाजीक रितीन ह्या जुबल्याक एक समाप्ती मेळचार आसा. ह्या जुबल्याक एक संपवणी लाभचार आसा आणि तो जुबलो आसा आमच्या तुमच्या मोगाल SVP विशेत पावल ह्या सभेचो. आणि आज ह्या सभे विशीं ह्या जुबल्या विशीं आणि ह्या संघान ह्या संस्थ्यान लोकां खातीर समुदाया खातीर खर्च्या सामाजीक काळजेच्या वावरा विशीं उलोवंक ह्या संघाचे आत्मीक डिरेक्टर जावन आसचे माननीय बाब फ्लेवियन लोबो आमचे सगळे आसा. तशेंच केंद्रीय समितीचे अध्यक्ष जो कुवेलो आमचे सांगत आसात. तुमकां दोगांयकी ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत. देव बरें करूं. या भोव खुशी जाता कित्याक म्हळ्यार जुबलावाचें वर्स आमी संपयलें पूण SVPचो जुबलो चालू आसा, चलतेर आसा तो. आणि 25 तारखेर व्हडलो कार्यक्रम कोड्यालांत मांडून हाडला, समाप्ती कार्य ताचें. सो तुमच्या तोंडार पळयतना त्या जुबलाचो संतोश परजळोवन दिसून येता. आणि विश्वन पावल सभा आमच्या समुदायाक सगळ्यांक चिरापरिचित. हर एका फिरगजांनी तसो वावर आसा. संघटना ह्या संमेलनां आसल्या जाग्यांनी विशेष रितीन आसा, नातल्या जाग्यांनी दुसऱ्या संमेलनाचे येवन थंयसर तांणी ती सेवा दिल्ली आसा. फादर, आमकां एक आतुराय आसा. आमी SVP म्हणून जायत्या वर्सां तावन आयकत आयल्या, समजत आयल्या, पूण न्ही जावन मुळाव्यान SVP म्हणलें संघटन हें संमेलन खंयसर स्थापन जाल्लें आणि हाची काल म्हणटात मुळावी चारित्र्य कितें आमच्या विक्षकांक सांगलें तर बरी आसली. खंडीत जावन आमकां सुमेज सांगनी जाय की संतोश SVP हांगासर कोड्याळांत आमच्या मंगळूर DSCCंत 100 वर्सां संपयत आसतना खंडीत जावन आमचें तें ती आतुराय आसा कशें आमी ही SVP म्हळ्यार कितें आनी खंय तें स्थापन जालें म्हणली सांगत. मोटव्यान सांगचें तर SVP विशेन पावल सभा फ्रांस गांवच्या पॅरिसांत स्थापन जाल्ले तसली. आनी हाचो स्थापक आसा याजाक न्ही बगार एक तरणाटो लायक, ताचें नांव अँटनी फ्रेडरिक ओझानामो म्हणून. हो सुरवेर तावनूच दुबळ्यांच्या मोगान भरलोलो तसलो मनीस. ताच्या ल्हानपणार ताचें कुटामी दुबळें. ताच्या आवय बापाय आसलीं जीन आनी अँटनी. आनी हांच्या 14 जाणां भुरग्यां पैकी 5वो भुरगो तो. आनी तरणाटो जावन वाडोवन येता आसतना ताणें वकिलाची वृत्ती आपल्या जिवितांत आपणायिल्ली. ताच्या बापायक ताणें लिटरेचर शिकचें, युनिवर्सिटींत वचून भोव फामाद जायचें म्हणली आशा आसली. आनी ह्या दिशेन ताच्या इश्टा सांगता सद्दां सांजेर बसून हो फ्रेडरिक ओझानाम भासाभास उलयतालो. आमी दुबळ्याच्या उदारगते कुशीन कितें करयेत, तांच्या बऱ्यापणा खातीर कसलो वावर चलोवयेत म्हणल्या विशयांत उलोवणें. थोडी म्हयने अशेंच पाशार जाले उलयता आसतना. आनी एक दीस ताच्या सांगाता आयिल्ल्या इश्टान ताका एक सवाल उबारलें. अशें उलयता आसतना तो म्हणालो, आमी हांगा बसता उलयता दुबळ्या विशयांत, दुबळ्यांक कितें बरें करयेत हाच्या विशयांत मस्त भासाभास चलयता, पूण कॉन्क्रिटली एक बऱ्या रितीन प्रॅक्टिकल रितीन दुबळ्यां खातीर वचून आमी कित्याक वावर करूं नजो म्हणलें एक सवाल ताका विचारले. येतला भगवंत फ्रेडरिक ओझानाम तो मुखार सरता दुबळ्या धाकट्यांच्या सेवे खातीर. आनी अशें 1833 इसवेंत फ्रांसाच्या पॅरिसांत दुबळ्यां खातीर म्हणून विशेन पावल सभा स्थापन करता. फ्रेडरिक ओझानामान विशेन पावलाक तांच्या ह्या सेवेच्या संघाचो मुखेली जावन घेवचें. आनी अशें भायल्या गांवांत दुबळ्या धाकट्यांच्या बऱ्यापणा खातीर, तांच्या उदारगते खातीर, निर्गतिका खातीर तांणी सांगता मेळून ह्या संघा मुखांत वावर चलोवचें तसलो. आतां भारताक कशें ही सभा आयली. सुरवेर सभार थंयसर विविध जाग्यांनी 1862 ह्या इसवेनी पुरो आमी पळोवंक गेल्यार सुरवेर भारताच्या पाँडिचेरींत
ही सभा सुरवातली म्हणून आमकां कळ्ळी जाता चरित्र आमी वाचल्यार. सांगात आस ताच्या उपरांत आमी कोलकातांत जावंक पुरो, मुंबयंत जावंक पुरो, हांगासर ही संमेळनां आसलीं, पूण अधिकृत रितीन मुंबयंत 1862 इसवेंत ही सभा सुरू जाली आनी आजुनी भारताच्या विविध जाग्यांनी ह्या सभे मुखांतर दुर्बळ्यां खातीर निर्गतिका खातीर बरेंपण जावनूच आसा. बरें, 1833 इस्वेंत या फ्रान्साच्या पॅरिसांत स्टार्ट जाल्ली ही सभा, ताच्या उपरांत अख्ख्या संवसाराक ती विस्तारली. ताचो एक वांटो जावन ती भारताक आयली. भारताक आयिल्ली म्हळ्यार मुंबय आयिल्ली, थंय तावन ती कोड्यालाक आयिल्ली. तर कोड्यालाक येवन 100 वर्सां जाली. सो ही कोड्यालाक आयिल्ली पयली चरित्र हांव चिंता जोक वेळा तुमी सांगची चड सोंपी म्हूण बघता म्हाका, तुमी सांगा. 1926 इस्वेंत देवादीन अलेक्स पायस ते मुंबय सावशेन पावस म्हण आसले बेंदूर फिरगजीचे, तांचे मित्र आमचे वरकवी देवादीन लुईस मस्करेनस आनी ताजो विगा जावन आसलो देवाचो सेवक मॉन्सिंजर रेमंड मस्करेनस हांची मुखेलपणाखाल ही सभा सुरवात जाता बेंदुरांत. उपरांत ही मिलारांत तशेंच रुजायांत आनी इजयंत 1926 इस्वेंत स्थापन जाता. मुखार वचून ती सभा वाडता. आमी 1959 इस्वी म्हणसर मुंबयच्या बॉम्बे सेंट्रल कावन्सिल म्हणून आसता आमकां, ताच्या अंडरत आसले आमी. मागीर 1930 इस्वेंत कोडयाळांत एक प्रादेशीक समिती आरंभ जाता. त्या भशेन हांव सांगचें आमचें एक स्ट्रक्चर हांवें सांगचें जाल्यार आमचें फिरगजे लेवलार आमचें कॉन्फरन्स संमेलन म्हणून आसता. एक सादारण म्हणटा एक वार्डा लेवलार एक आमचें प्रादेशीक समिती एरिया कावन्सिल म्हणून आसता. तशेंच DSCच्या एक या चड DSCची कुडसून आमी एक सेंट्रल कावन्सिल म्हणून आसता. आमचें मँगलोर सेंट्रल कावन्सिल म्हणून आसा. आमच्या अंडर 111 संमेलन आसात, 2 यूथ संमेलन आसात. ताचे उपरांत नॅशनल कावन्सिल म्हणून आसता. आमच्या नॅशनल कावन्सिलांत 87 सेंट्रल कावन्सिल आसात. तशेंच ती पुरा नॅशनल कावन्सिलाक कुडसून संवसारभर एक इंटरनॅशनल कावन्सिल म्हणून आसा. हांव मागीर कोडयाळांत आयिल्ले दिसा मागीर आमची वाडोवन येतना आमचे लागीं सभा ही सगळ्यां उडपी अविभाजीत कोडयाळ DSC आसली. आमची सभा ती कोडयाळ आनी उडपींत वाडोवन येतना मागीर 13 वर्सां 2013 इस्वेंत आमची उडपी DSCची सभा हिंगा उडपी केंद्रीय समिती आरंभ जाता. पूण ह्या सभेच्या आरंभार आमी हर एका फिरगजेन म्हणले बरी सभा ही सुरू जावन आज व्हडल्या एका त्या किर्लत गेल्लें बी एका व्हडल्या रुखा माफी वाडलां. ह्या विशयांत हांवें सांगचें जाल्यार आमचो मलगडो भाव गिल्बर्ट पिंटो आनी एकल्यानच म्हणले बरी पावनचें संमेलनां स्थापीत केल्यांत. एकल्यानच म्हणले बरी लोक आमच्या स्थळीय मुखेल्यांच्या सहकारान पावनचें संमेलन सुरू केल्लें आसात. आतां आमचे कोडयाळ DSCन केल्यार आनी आतांची सांगता आमची सांगता आसा चिकमगळूर DSCची 100 संमेलनां 5 संमेलनां आमच्या लागीं आसात. आमचे लागीं 1540 आनी एक संदे क्रियाळ संदे आसात. 60 आनी 100 संदे चिकमगळूर आसात. तशें आमचे लागीं 1607 संदे कोडयाळ केंद्रीय समिती लेगा येतात. ही आमची सादारण एक मोठी परिचय आमची. आतां फादर प्लेवेन लोबो तुमी हाचे डिरेक्टर जावन आत्मीक निर्देशक जावन आसात. सो तुमच्या पयलें निर्देशक आसलें. सो तुमी आतां कितें म्हणल्यार यंग भोव तरणाटे काय म्हणटात याजाक ह्या संघटनाक ह्या संमेलनाक तुमी निर्देशन दिते आसात. तुमकां कितें भक्ती आसा? कितें म्हणल्यार ही एक चारित्र लांब 100 वर्सांचें चारित्र आसचें एक संघटन. ह्या संघटना सांगाता वावर करूंक मेतेर जावंक कशें भक्ती आसा तुमकां? थोडे बटी याजाक जावन आमी तरणाट्यांनी भायर सांगाता वेता आसतना एक कितें पण उलयता हांव आमच्याच विशयांत जावं पुरो, आमच्या कुटुंबा विशयांत जावं पुरो, फिरगजेन मिसांव कशें चलता जावं पुरो, हाच्या विशयांत आमी सदांवत उलोवन भायर वेचे. पूण आतां SVP सांगाता सर्वल्या उपरांत म्हाका भोगुल्ली थोडी भोगणां. कितें म्हळ्यार आमी SVPचे खंय म्हणी सांगाता म्हणून खंयच्याय संमेलनाच्या प्रोग्रामाक वेता जाल्यार आमी चड जावन बायल्यो खबरो पुरो उलोवंक वचना. आमी उलोवचें थंयसर कोण दुबळो आसा, हांगासर कोण कश्टाता, कोणाच्या गरजांक कशें पावयेत अशें आमचो एक अनुभव. म्हाका ह्या अभिमान आसा एक तरणाटो याजाक जावन SVP सो म्हाका आत्मीक डिरेक्टर जावन नमेरला. दुबळ्यां खातीर बागेवंत वचनामा बरी कशें बरेंपण आमी करयेत, तांच्या उदारगते भशेन कितें चिंतयेत हें फकत आमी दुबळ्यां खातीर करचें मिसांव न्हय म्हणून म्हाका भोगचें
आमी करचें तें मिसांव जेजूचें मिसांव, कित्याक जेजू ताच्या परगट मिसांवा वेळार दुबळ्यांचो ताणें मोग केलो, पातक्यांचो मोग केलो, सुकांगाराचो मोग केलो, पिडेस्तांक ताणें गूण केलें. आमी करचें मिसांव हेंच. ह्या खातीर एक तरणाटो ह्या जाग जावन दुबळ्यांच्या सेवेंत म्हजें जिवीत समर्पूंक SVP सांगता वावर करूंक म्हाका व्हड अभिमान भोगता. आता जो सर 100 वर्सांचें ह्या संमेलनाचो वावर म्हणटना तो खंयसरी बरोवन दवरूंक आमकां आसात दितो तितलो वावर केला आसतलो. जायती योजना ह्या संमेलनाद्वारे जार्येक आयल्या जावंक पुरो, लोकांक ताचो फायदो मेळ्ळा जावंक पुरो. तुमी एक सांगची जाल्यार ह्या 100 वर्सांनी जाल्लीं थोडी प्रमुख कामां, थोड्यो प्रमुख येवजण्यो कितें म्हणून सांगीत गे आमकां. आमचें मुख्य काम आमच्या घडणार फेडरिको जाणा म्हाका सांगिल्ल्या प्रकार पर्सन टू पर्सन वैयक्तीक रितीन सहाय आमी करचे. देखून आमी हर एक संमेलनांत आमचे उण्णे म्हळ्यार 5 मनी पसके कुटुंब आमी काणयोक आसात. ते म्हळ्यार समाजांत मस्त सेकेल आसच्या मनशांक आमी ते एक इन्वेस्टिगेटीव फॉर्म म्हण आसा, तनिखे विवरपत्र म्हण आसा, ताचें पळोवन आमी ते काण घेता. तांकां आमी हर एक हप्त्यांत भेट करता. मुने म्हळ्यार दोगा सांद्यांनी तांकां हर एक हप्त्यान भेट करूंक आसा, तांच्यो गरजो समजूंक आसात. ते आमचे वैयक्तीक पर्सन टू पर्सन रिलेशनशीप आमी ते लेखान काणयता. तांकां आमची भेटो मागीर हेरांक आमी भेट करता, गरजेवंतांक हॉस्पिटलांत पिडेस्तांक जे भेट करून ते आमचें प्रथम काम. आतां उपरांत आमी येवचे आसा तांकां आमी आर्थीक दुसरी कुमोक दिता. हर एका संमेलनांत वांटप हर एका पसक्या कुटुंबाक आदीं आमी तांदूळ आनी दितले. आतां सरकाराचो तांदूळ आनी मेळटा जाल्यार बाकीचे रुपयाचे कुमोक आमी करता आसा. ताचे भशेन उपरांत ताच्या भुरग्यांक आमी शिकपाक कुमोक करता. आतां आमी व्हडल्या योजना विशीं आमचें सांगचें जाल्यार आमी 2019 इस्वींत 2019 इस्वींत आमचे 6 विशेन पावसा म्हणजे केंद्रीय समिती सुरू जावन 60 वर्सां जाल्ल्या वक्ता आमी एक भलायकी येवजण सुरू केल्लें, डायमंड जुबिली हेल्थ प्रोजेक्ट म्हणून सावन. ते हेल्थ प्रोजेक्ट आमी फादर मुल्लस हॉस्पिटल हांच्या सहयोगान तुंबे आनी कंगनाडी दोनी कडेन करता आसा. आमच्या हर एका पसक्या कुटुंबाच्या सांद्यांक हातूंत धर्मांत आमी चिकित्सा दिता आसा. आमी हे येवजण आमच्या वेळार आमचो बाप रिचर्ड कुयेलो बाप ताचे निर्देशक आसले. आमचे रुडॉल्फ डेसा ते आसले. तांच्या सहकारान आनी तांच्या मार्गदर्शनान सुरू केल्लें. आज ह्या योजना खाल 1618 जण आमचे पसक्या कुटुंबांतले ह्या योजना आसा. म्हणजे सगळे हुशार आसात म्हणून न्ही, पूण कोणी हुशार नासतना गेल्यार ह्या योजना प्रकार तुंबे हॉस्पिटलांत तशेंच कंगनाड हॉस्पिटलांत तांकां आमी धर्मार्थ सेवा दिता आसा. ही एक योजना आसा आमची. आतां हातूंत आमी सांगचें जाल्यार पयश्या विशयी सांगचें जाल्यार फाटल्या 6 वर्सां नोव्हेंबर 1 तारीख 2019 इस्वींत आमी हें सुरू केल्लें. आतां पोर नोव्हेंबराक 6 वर्सां ह्या योजनाक आमची जालीं. तातूंत आमी सादारण एक 92 लाख रुपयांची कुमोक आमी जावन दिल्या. फादर मुल्लर हॉस्पिटलान लागले 1,20,00,000 तांचें कन्सेशन दिल्यात. आनी आमी तातूंत आमी सडावन सरकाराची सहाय जावन 2 करोड रुपयांचो सरकार यशस्वीनी त्या बाकीच्या योजनांनी मेळ्ळ्यात. तशें एक आमचें एक म्हत्वाचें येवजण मुस्तना पिडेस्तांक गरजेक पडटा. आता तुम्ही लाखांची योजना सांगतना आणि तो आईबास हांगासर सांगता आसतना म्हाका भोगता की ह्या संघाक भरती जावंक पयशे खर्च जायचे म्हळ्यार एक एवरेज आसचे आनी जावंक नजो म्हणून म्हाका भोगता आसा. आनी थोड्यांक भोगलें आसा हाच्या पयलीं सांगतना सांगचें आसा SVPन म्हळ्यार पयशे आसचे मनीस आसचे म्हळ्यार तांकां दान दिवंक तांक आसचे म्हणून तशें एक चिंतप आसा की तसली गरज आसा की ह्या सेवा दिवंक म्हण आसचें ह्या संघाक भरती जावं की कशें ह्या संघाक भरती जावचें हाचें सदस्यपण आसा पळय जोडचें कशें. ते सदस्यपण सगळ्यांक कॅथोलीक बोवार्थ कोण तो प्रॅक्टीस करता ताका हे संघाचें सदस्य ओपन आसा. पूण एक गजाल तो आसा की सांगल्यार आमी आमचे आतां तुमी पयशे उलयतना आमचें बंडवाळ आसा एक आमची गुटाची वंतिकी. आमचे हर एका सांद्यान हर एका हप्त्याचे जमत 1000 जावचे कड्ड्याचे जम जाल्यार मागीर ताणें त्या आमच्या मागण्यांत आनी ताच्या उपरांतल्या मिटिंगांत हजर जावन ताणें एक खुशेची वंतिकी ताचेत तांकेची वंतिकी घालूंक आसा. तें आमचें मूळ बंडवाळ. तें आमी सभा 1800 मोतमोरीशेन सुरू जाताना हें जावन हें चलोवन आयलां. त्या मागीर आमी बऱ्या मनाच्या मनशां जावन आमी पयशे मागोवन काडूंक आसा. आमचे ते 3 गूण आमकां आसा जे आसा सिंप्लिसिटी, ह्युमिलिटी आनी एनॉनिमिटी. सिंप्लिसिटी ह्युमिलिटी आमी मागाचेच
बगीच्या डसून एनॉनिमिटी आमी केल्लें कोणाकय कळोवन वचो तशें आसतना ते 3 गुण आसा देखून आमी पयशे आंतू गरजेचे न्ही, पूण एक सवाल आंतू काल येता आमी सांगल्यार आतां आमकांच कोणें दिवचें जाल्यार आमी दुसऱ्यांक कुंभ करूंक जायना, देखून आमी तल्या परिस्थितीच्या मनशांक सांदे जावन काण येवना. सेवा दिवची आशा आसूं पुरो, पूण आमी ते आमचे कडेन कांय नासल्यार आमी कोणें दुसऱ्यान दिल्ले पयशे आमी काणून दिले ते मागीर सभेक ते समस्या जाता, देखून आमी ते काणये ना. आमकां आतां एक आमी सांगले बरें बंडवाळ आमचें एक आसा काले आमचे गुटाची वंतकी, दुसरे आमकां बऱ्या मनाचे मनीस हर एक वर्सा सुद्दां वचून हर एक फिरगेन घराघरांनी वचून सांदे विजीट करतना ते आमकां तांचे कुशीचें दान दितात, नातल्यार ते साण दितात. मागीर आसा बऱ्या मनाचे मनीस आमकां तिका व्हड आहा ते आमचे हेल्थ कॅर प्रोजेक्ट आसात, 2 कॅर आसात, एक किडनी कॅर म्हण डायलिसिसाक आमी यूज करता आनी एक आमच्या बाकीच्या आरोग्याच्या हेल्थ समस्या खातीर आमी यूज करता. त्या फंडाक कोणी मनी आमी विचारल्यार आमी एक एपेलां बरयता, ताका दान जावन मनीस दितात. तशें आमी चडाव जावन आमच्या सांवशेन पावल सभेच्या सांद्यांची भुरगीं आतां बऱ्या तरा जाग्यार पावल्यात, तांकां गुर्त आसता तांचे वडिलांक कळ्ळें काम करतात म्हणून तांचें दान व्हड मट्टाचें आसा हातूंत. तशें आमची सभा चलता. भोव बरें. कित्याक म्हळ्यार एक वेवस्थीत रितीन चलचें संघटन, वेवस्थीत रितीन चलचें संमेलन म्हूण येता शाह हुसेन पावल सभा. त्या खातीर 100 वर्सां जाल्यार आजुनी ह्या काय म्हणटात ह्या संघटनाची ह्या संमेलनाची प्रसक्त काय आसा पळय ती वाडते आसा, सडते आसा. आतां फंडिंगा विशयांत म्हणलें तुमी, जायती योजना आसात ह्या विशयांत म्हणलें. आतां आमी जुबल्या हंताक म्हणसर येवन पावल्या. आतां जुबल्या म्हणटा आसतना ते व्हडले कार्यक्रम एक संभ्रम आसता, संभ्रम फाटल्यान त्या संभ्रमाच्या उडासा खातीर स्मरणिका जावनी थोडी योजना आसतात. पयलीं आमी संभ्रमा विशयांत उलया, खंयसर चलता आनी कशें चलता. वो संभ्रम परवा आयतारा फादर मुल्लस कन्वेन्शन सेंटरांत आयतार सकाळीं जानेवारीच्या 25 तारीखेर सकाळीं 9:30 वरार फादर मुल्लस चापरांत मिसाचो आराम जाता. आमचे गोळी बाप मानादेक पिटर पॉल सल्डाना ह्या मिसाचे प्रधान याजक जावन आसताले. आमचे पयलेंचे गोळी बाप एलोसियस पावल डिसोजा हांकां तांकां सांगात दिताले. तशेंच फादर तातूंत आमचे फादर आतांचे फादर मुल्लस हॉस्पिटलाचे डायरेक्टर फादर फॉस्टीन लुकास लोबोय हातूंत आसताले. मागीर उपरांत आमी फादर मुल्लस कन्वेन्शन सेंटरांत मिसा उपरांत आमचे एक कार्यक्रम आसताले जुबलेवाचे शतमानोत्सव कार्यक्रम मांडून हाडला आमी ते. हाका आमी आतां सांगिल्लें बरें आमचो आंतरराष्ट्रीय अध्यक्ष जुआन मॅन्युएल बोरेगो गोमेज म्हूण सावन ते स्पेनांतून येतात. ह्या एका कारणा खातीर आमकां 100 वर्सां जालां आमी सावन तांकां एक बरी खुशी आसा, देखून ते येवंक ओप्पाल्यात. ताचे सांगात आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष आसात जोड मंगलराज म्हूण सावन ते एका येतात. मागीर जोझफ पांड्यान म्हूण सावन ओम्बड्स म्हूण सावन ते आमच्या आंतरराष्ट्रीय समितींत ते तंजावरचे ते येतात. मागीर आमचे राष्ट्रीय कार्यदर्शी आसात सँटियागो मानिक्या म्हणून ते चेन्नयचे ते येतात. मागीर आमची बहीण आशा वाज म्हणून सावन ती आमची एक WRC वेस्टर्न इंडिया रिजनल कावन्सील म्हणून आसात ती गोवा तावन ती येता. मागीर आमचे बचपेचे तरणाटे एलिस्टर नजरात म्हणून सावन ते आमचे एशिया 1 यूथ टेरिटोरियल डेलिगेट म्हणून आसात. आमचे ते आंतरराष्ट्रीय गट एक एशिया 1 म्हणून एक ग्रूप आसा पाकिस्तान, भारत, बांगलादेश, नेपाळ आनी एक म्यानमार आसा हातूंत. तातूंत तांकां एक ग्रूप आसा ते जाण येतात. ताचे शिवाय आमकां व्हड दानी जावन आयिल्ले मुखार आयिल्ले मनीस जोझफ इलियास मेनेझस संस्थांतावन ते येतात. इतले जाण वचून मागीर मनीस आमच्या समाजाचे राजकीय पुढारी मनीस आयवन डिसोजा MLA MLC त्यांनी येवंक ओप्पाल्यात. बरें. आतां हें सगळें स्टेजीर आसचे व्यक्ती जाले, मानाचे सैरे जाले, कार्याक आतां येवंक आसता आनी सांदे आसात जायते. कशें आसता लोकांक ओपन टू ऑल गी न्ही सांद्यांक मानतरी जुबलो कशें आसता म्हळ्यार हॉल म्हणटा आसतना ते कितल्या हॉलांत कितलो लोक रावता म्हणल्यार आमकां कळीत आसा. जाल्यार ह्यात थोडें कन्फ्युजन आसतलें म्हळ्यार संमेलनां जायतीं आसात, सांगात येतना खूटपणादारांनी येवंक आसा की ह्या विशयांत एक आमी सांद्यांक आपोवणें दिलां. कित्याक म्हणून सांगलें आमचे लागीं सांगले 1,607 सांदे आसात. त्याचे कुटुंबादारांक सगळें आपोवन ते जागो जायचे. मागीर आमी तांकां सकाळी ब्रेकफास्ट परत जेवण आसा ते परत अरेंजमेंट कसो रावता आमी लिमीट केलां. पूण घरांत कोणी आपोवन हाडटा जाल्यार आमी काय येवचें नाका म्हूण सांगून आमी आमचे कोण निवृत्त संदी जाल्यार तांचो पात्र आसा 100 वर्सांचे हातूंत आसा पळय कारण हांगा ते सोडून गेल्यात तांकां आपोवन हाड आमी सांगलां. मागीर थोड्या मानाच्या मनशांक आमी आपोवन दिल्यात. तुमी ये जे तुमकां आपोवन दिलां आमी मेळ्ळां आपोवन पावलां तशें आसा बरें. ही एक काय म्हणटात कार्यक्रमाची एक पट्टी जाली.
पूण तुमी हाच्या पयलीं म्हाका जावप दितना म्हणलें 60 वर्सांच्या तुमच्या जुबळेवाक म्हळ्यार तुमी वय, केंद्रीय समितीच्या जुबळेवाक. जुबळेवाक तुमी व्हड एक येवजण आदारलें आसा तें जारी काडिल्लें आसा आनी तें आतां चलतेर आसा. ह्या 100 वर्सांच्या उडासा खातीर तुमचें येवजण कितें? सामिशन पावल साहेबान हर एक पटेन जुबल्यो म्हणटना एक ताका येवजण आसात म्हणून एक चिंताप आसा. देखून आमी ह्या वर्सा सभा चिंताप आठोवन थोडी येवजणां शतमानोत्सवाक म्हणून आमी गेल्लीं आसात. तातूंत एक येवजण आसा आमचें 100 घरांक रिपेरी करूंक दुरुस्ती करूंक या बांदूंक आमच्या वाट्यात तांकीची कुमक दिवची म्हणून ती आमी दिवनूच आसा. मागीर तातूंत एक घर आमी शिलाँगांत पडवलें तांकां 5 तरांचें कुटुंब ते तेंच्यानी रिक्वेस्ट आयिल्लें तांकां आमी तांकां आमीच केंद्रीय समिती न्हू आमची 4 कॉन्फरन्सां आसात 100 वर्सां इजय रुजय मिलार आनी बेंदूर तांच्या सहकारान एक घर आमी तांकां बांदून दिलां आमच्या तातूंत. तशेंच शिलाँगांत आतां हांगा आमची कामां जावनूच आसात. दुसरें आमचें प्रोजेक्ट आसात एक रोज पेटल म्हणून आमचे एक आसा आमचे कडेन आतां 111 संमेलन आसात. थोड्या फिरगेजींनी आमचें संमेलन ल्हान फिरगेजींनी आतां तुका मिलार आनी इजयच्या संमेलनांनी तांणी एक योजना ती घेतला. हर एक ती काही आमच्या संमेलनांत तांकां भेट करन ती विगाराच्या कुमकेन कोण गरजेवंत कुटुंबां सोदून काडून तांकां म्हयन्याक थोडे अमावंट 2000 रुपया ते हर एका म्हयन्याक दितात. तशें आतां 20 आनी 26 कुटुंबां तांणी सोदून काडल्यात 50 आनी 2000 रुपया हर एका म्हयन्याक ते दोन तांकां पोरव एप्रील जावन दिवनूच आसात. आनी एक येवजण आमचें आसा शिकप म्हणून सांगून आमचे लागीं हांवें म्हणलें आसा पस्की कुटुंबां आसा ते तातूंत आमचे लागीं 400 आनी 5 शिकचीं भुरगीं आसात विंग स्तराचेर. तांकां आतां तुमी जाणात आतां 2 सडावजन आमचे आतां जे समाजाच्यो गरज्यो 2 आसात. एक शिकप आनी एक हेल्थ. ताका मस्तू बजेट जाय पडटा. शिकप ही मस्तू म्हारग जालां आतां. एक नर्सिंगाचें ताचें खंयचें जाल्यार एक 1.5 लाख 2 लाख वने फीज अशें शिकप जायना. तितले पयशे करून मस्तना कश्ट जाता. देखून तांकां एक निधी म्हणून आमी ते आमचे कडेन फंड आमी हें करून दवरचें न्ही आमी इल्लेशे पयशे जमा करचे आनी तांकां दिवचे एक येवजण आमी चिंतलां. ताचे विशयान तांकां आमी फुडाराची भविश्य कॅरियर गायडन्स तें प्रकारान ताका एक शिकप म्हणल्यार एक निधी आमी सुरू केल्या ह्या वर्सा. ताका आमी आमकां KCO अबुधाबी तांचे सहकारान पुराय तांणी एक तांच्या रुबी जुबिली म्हणून आसलो ताका एक तांणी निहाल तवर नायट दाबाचो म्हणून केल्ली. ताका आमी सहकार आमचो सहकार्य तांणी इसारलो आमी दिल्लो ताका. तांणी एक व्हडलो एमावंट ऐवज आमकां दान दावन दिल्लो आसा. तशें बाकीच्या बऱ्या मनाच्या मनशांनी पयशे दिल्यात आमकां. ती निधी आमी जमा करता आसा आनी आमी परते इसारती आसा तें शिकप. आनी एक आमचें विशेश येवजण आसा हांवें सांगले बरी आमच्या हेल्था विशयांत भलायकेच्या विशयांत आमी आमचो मानेस्त जोझफ इलियास मिनेझ आतां पयलीं आमच्या म्हज्या गांवचे ते लॉरेटोचे आतां सस्तान रावतात. मस्तू दुबळ्या कुटुंबांत ते वयर आयल्यात. तांकां दुबळ्यांची मस्तू काळजी आसा. तांची एक स्टेटमेंट आसा बुकेक दर म्हणून आमचो बूक हिंदुवांच्याक लागता मुस्लिमांक लागता क्रिस्तांवांचे हर एक लागता जे बुकेक दर म्हणून आमचे आसा. तांणी आमकां एक आमचे हिसाबल्यार तांची एक ट्रिनिटी हेल्थ कॅर 2 म्हणून सांगून एक येवजण तांणी सुरू केलां. तेचे सांगता मानेस्तीन फिडर एगो आनी मानेस्तीन जेनेट फर्नांडीस आसात. तांणी आमकां हर एका म्हयन्यांत एक 3 लाख रुपये शाश्वत जावन दिता म्हणून सांगलात. ते आमी किडनी केअर पेशंटा खातीर डायलिसिसाक दुसऱ्या तांच्या खर्चाक आमी करसूंक आसात. 50% ताचे एमावंट ते आमकां दितात. ते एक पोरवा येवजणाक आमी ते चालान दिता हांव तें तशें. बरें वय म्हळ्यार तुमी अशें येवजणेचे आनी पट्टी सांगते गेल्यार ती एका तावन एकाक अशें फाटें फुटले बरी फुटोनच वेते आसात. फादर आतां सडावत संघ संस्थे तांचो संभ्रम आचरण करतात तांचो जुबले आचरण करतात आनी थोडे संघ संस्थे हर एक वर्सा एक प्रोग्राम करतात. आतां एक ट्रेंड आसा की एक प्रोग्राम करता आसतना ते खंयच्या एका बऱ्या उद्देशा खातीर कॉजा खातीर करचे. ते संगीत सांज आसूंक पुरो नाटक आसूंक पुरो या इतर खेळा स्पर्धा आसूंक पुरो. सो आतां थंय हांगा आजकाल आयकूंक मेळटा SVPक आदार जावन आमी ते कार्यक्रम करचे या SVPच्या बऱ्या कामा खातीर म्हणून असले एक एप्रोच चड आनी चड जायचे म्हणून तुमकां भोगता. कित्याक म्हळ्यार जायते कार्यक्रमां आमच्या समुदाय भितर सोन भायर खंयी ताचें म्हळ्यार बरेपण सगळ्यांक लाभा जाल्लेंच. पूण SVPन त्या दिशेन इल्लें चड म्हळ्यार आमच्या संघ संस्थांक युवा संघटनांक या कातोलीक संघटनांक पुरा तांचे प्रोग्राम करतना एक वांटो तांणी SVPक दिवचे वयर म्हळ्यार कॉज कशेंय तरी दितात ते तशें कांय डायवर्ट करूंक कांय चिंतलें आसा की तुमी? खंडीत जावन
उलयत आसतना तुमी सांगलें SVPक जॉयन जायचें जाल्यार मस्त पयशे जायचे की म्हणून खंडीत जावन तांणी जाप दिली बऱ्या रितीन पयशे जायचे पूण ताचें सांगाता म्हाका बघचें दुबळ्यांक उमो करचे खातीर आमकां बरें मोनी जायचें म्हणून ह्या दिशेन जर आमी चिंतलें जाल्यार हर एका संघ संस्थांनी जे कितें फिरगजेंत आसात खंडीत जावन आमकां दुर्बळ्यांक पावोवंक साध्य जाता फकत पयशे मात्र न्ही म्हाका बघचें थोडे पटी देवान आमचें तें दिल्ली सबा रितींची उरली ग्रेस्त काय आसा जावं पुरो आमचो वेळ जावं पुरो आमची तालंतां जावं पुरो म्हजी बरी भलायकी केदाळा हर एका संघ संस्थान तांचो इल्लोसो वेळ दुबळ्यांच्या उदरगते खातीर खंडीत जावन वापरलो तर फाल्यां आमचे मदें कोणूच एकलो दुबळो जावन उरचो ना देखून जी कोण असली प्रोग्रामां मांडून हाडटात तांणी खंडीत जावन दुबळ्यांच्या उदरगते खातीर पेल्याच्या बऱ्यापणा खातीर इल्लेशें चिंता पडोवचें भोव गरजेचें म्हणून म्हाका भोगता ते सांगचे जाल्यार जावं तुमी पयशे विचारले न्ही आमी सावशेन पॉल सभेंत पयशे मात आमी हें म्हण कांय देर इज आमचे वेल्थ ऑफ नॉलेज म्हण आसा आतां आमकां जानवय आसा ती वांटून घे सावशेन पॉल सभेंत कोणाक गरजेचे आसा पळय वेल्थ ऑफ पावर म्हण आसा आतां एक तुमकां एक हुद्दो आसता तुमी कांय करूं जाता तें आमी वेल्थ तुमी काय सावशेन पॉल सभेंत आनी वेल्थ ऑफ टायम आसा थोड्यां कडेन टायम आसा पण थोड्यां कडेन वेळ ना पण थोड्यांक मनीस उलोवंक मात गरज आसता तांणी टायम दॅट ऑल्सो बी कन्सिडर एज वेल्थ मागीर रियल वेल्थ दॅट द फोर्थ जाग्यार सावशेन पॉल सभेंत सो वेल्थ ऑफ नॉलेज वेल्थ ऑफ पावर ते वेल्थच म्हण वेल्थ ऑफ टायम वेल्थच म्हण घेता मागीर पयशे येता त्या क्रोनॉलॉजीचेर आमची चिंता चलता सावशेन पॉल एक गरज पडटा थंयसर तेय चारी आमी ते संपत्ती तुमी काय घेवची वेळ आमच्या मागण्यांत तशें वेळाने जावन संपत्ती जावन हे संपत्ती तुमी काय जावन ते वांटून घेवचे आमी बरें आतां सडवत विशन पौल सभेचें दान आसा या तें सांद्यानी करचें जावन दी या संमेलनांनी करचें जावन दी ते तुमी सांगलें गुटाची वंतीक म्हणून त्या गुटान चलचें सडावत खंय सरी सडावत पब्लीक रितीन तें जाहीर करचें ना प्रकट करचें ना सो पूण तुमकां एक मोण आसता तुमकां दान दिवचे व्यक्ती आसात तुमकां आदार दिवचे व्यक्ती आसात तुमकां तांकां एक वोट ऑफ थँक्स तांकां एक धन्यवाद म्हणून व्हडले पब्लिकार सांगूंक जायना तेय सांगूंक नाका म्हणटात आनी तुमच्या कॅटेगरीन ती तुमच्या रुल्सान तें ना जर आतां एक अवकाश मेळ्ळो जाल्यार तुमकां इतल्या वर्सां तावन दान दिल्ले व्यक्ती आसात ते वेळान जावंक पुरो तांच्या काय म्हणटात उतरांनी जावंक पुरो या पयशांनी जावंक पुरो कशें तांकां एक तांचो उपकार वावरतात तुमी खंडीत जावन आमकां 100 वर्सां चल्ल्या जाल्यार सांद्यांचें काम आसा प्लस आमच्या आत्मीक सलाहदार बाप बिरगज विगार आसले तांचो वावर आसा मार्गदर्शन आसा आनी मस्त चड करून दानीचो सहकार आसा हर एका पिरगेजेंत ल्हान जावंक पुरो व्हड जावंक पुरो सहकार आसा खंडीत जावन आमी 100 वर्सांच्या आमचे पळयनात तांचो मोठो पात्र आसा खंडीत जावन तांकां हर एकल्याक आमचे प्रणाम आनी वंदन तांचे वरवीं आमची सभा चल्ल्या आनी आमचे वस्तुपटी आमी एका एजंटा भशेन काम केलें आसा ताणें दिल्ले पयशे आमी गरजेवंताक पावयल्यात तांकां मागीर संपत्ती आसलेल्यांक तरी पेटी कोणा दिजेम कळना आमकां गोत आसता देखून तें काम केलां खंडीत ताचे सहकारान आमची आमी व्हडे सुमार अंके संख्या सांगले ते पयशे पुरा सडाव जावन आमच्या दाण्यांचेत एक आमच्या समाजांत व्हड एक म्हटलें दाणी आमच्या लागीं आसात आमकां दिते आसात ते वस्तुपटी आमच्या नांवां काडूंक आमकां तांकां येनाका आमकां येना अवकाश मेळना खंडीत ह्या आवडटा 100 वर्सां घडटा आमच्या फाटल्या 100 वर्सांनी आमकां आदार दिल्या सर्वांक आनी आतां आदार दिवन सर्वांक हांव देव सभेच्या केंद्रीय समिती तर्फेन अध्यक्ष जावन देव बरें करूं म्हणटा बरें हे सगळे आमच्या हे कार्यक्रम पळोवच्या वीक्षकांक जो सरांनी सांगिल्लें ती उतरां उपकार आठवणेची उतरां पावळी म्हूण दिसता कित्याक म्हळ्यार हें एक प्रेरण कित्याक म्हळ्यार दिवच्याक तो दिता ताचेर बरें मोण आसा पूण फाटीं उपकार आठवणी आसा पळय तें दुसऱ्यांक एक प्रेरण जाता ताच्या बराबर आतां मोदें एक विशय आयलो तरणाट्यांचो म्हणून तरणाट्याचो एक बचपेचो एक तरणाटो येता म्हणल्यार जो सरान आतां SVP आमी पयले तावन पळयत येता आसतना थोडे इल्ले कॅश पिकिल्ले इल्ले सिनियर्स तशेंत पळयतना पूण आजकाल थंय हांगा तरणाटे म्हणटा आमकां SVPचें मिटींग आसा म्हणटात हे SVPचे दुसरेच गटाक तरणाट्याचे या SVPंत तरणाटे आजकाल भरती जावंक स्टार्ट जाल्यात आमच्या सावशेन पॉल सभेंत आमकां संमेलन 12 ते 18 वर्सांक ज्युनियर विनीस म्हणून आसा तें करूंक जाता तें आमच्या कुडयाळ देशी म्हणजे कंचिना मागीर युथ आसा 18 to 18 ते 30 वर्सां पर्यंत आमच्या लागीं सद्या म्हणटा की 2 युथ संमेलन आसा बचपेंत एक आसा पेरमानूर आसा पेरमानूर आयल्या वर्सांनी तांची रुपयोत्सवाचरण केल्लो परने संमेलन तें मागीर उपरांत आमचें आसात आमचें नॉर्मल संमेलनां
आता यूथ संमेलन ते आता मस्त ताका एक आमचे लागीं सांदे पावनांतल्यान आमी हातूंत आतां तरणाटे आमी आतां काणयो सुरू केला वय पयलें तुवें सांगलें बरें म्हजे बरें कॅस नासले या कॅस पिकल्ले मात्र सडावत हाचेर सभेंत पळोवंक मेळटलें आतां आमचें कंपोजिशन इल्लेशें बदलता आसा इवन आमचें शिकपा माट्टी बदलता आसा सगळे शिकप आसले म्हणजे IT प्रोफेशनल आसले आनी मस्त कडेन भायर शहरा भायर सावशेन पावल सभेक तांकां सेवा करचे अवकाश मेळटा आशा आसात अवकाश आमी सावशेन पावल सभेन करते आसा तशें आतां सभेचें हें चिंताप तशेंच आसलें एक कंपोजिशन म्हणटा आमी तें मेंबराचें बदलता आसा सगळें सेवा करचे अवकाश बरें तें मुखार हेंच एक चिंताप विस्तारतले म्हणली आमचो तो बरोवसो आतां 11च्या हंताक आमी पावल्या पूण ताचे पयलें आमी तुमी आतां केंद्रीय समिती म्हणटात आनी राष्ट्रीय मट्टाची समिती म्हणटात आनी संमेलनां फिरगज म्हणटात अशें घटनावळ म्हण आसता एक फिरगज आसता ताचे वारड आसता एक प्रोसेस कशें चलता आतां इलेक्शन आतां तुमी आतां केंद्रीय समितीचे अध्यक्ष आसात ताचे उपरांत रिजनल वारड्याचे अध्यक्ष आसतात अशें एक घटनावळ कशें आसता आनी ह्या हुद्द्याक आनी परत एज हुद्दो म्हळ्यार सेवेच्या ह्या चिंतपाक सेवेच्या जबाबदाऱ्याक व्हडल्या जबाबदाऱ्याक एज जाल्यार कसली अर्हत आसता काय आमी अर्हता म्हण सांगल्यार आतां आमची एक सुरूचें घटक या युनिट म्हळ्यार आमचें संमेलन म्हणचे आमी तें फिरगजे लेवलार आयोजन आसता ताका अध्यक्ष जायचे जाल्यार आमकां 3 वर्सांचें ताका क्रेयाळ चांदो जावन आसलें एक ताका एक परिणत आसाचें मागीर नेक्स्ट ताका आनी एक आसा ताका 64 वर्सां 60 आनी 4 वर्सां वयर जावन आसूं नजो अध्यक्ष जावच्या दिसा तांकां अवधी 3 वर्सांची आसता पण ताणें परत्याक 3 वर्सांच्या अवधीक अध्यक्ष जायते मागीर एक अवधी सोडून न्हू परते अध्यक्ष जावचे चान्स आसता ताका मागीर आमचे सादारण म्हणटा आमी आनी एक संमेलन या चड आमी आतां वारड्या म्हणटा करता आसा ताका प्रादेशीक समिती म्हणटा थंय थंय प्रादेशीक समितीचे संमेलनाचे अध्यक्ष तांच्या प्रादेशीक समिती अध्यक्षाक चुनायत ते पोस्ट डेमोक्रेटीक तें तशें ते चुनायत करतात थंय ताका 5 तो अध्यक्ष जाल्यार ताका 5 वर्सांचे सेवेचें क्रियाळ चांदो जावन आसलो तें आसाचें आनी ताची हें प्राय तितत आसता 64 इयर्स 64 वर्सां 60 4 वर्सां चड जावंक नजो ताचे उपरांत केंद्रीय समितीचे अध्यक्ष ताका 10 वर्सां क्रियाळ चांदो जायचे आनी प्राय 64 वर्सां पळय तांकां हांकां दोगांयकी 6 वर्सांच्या अवधी एक पटी मात जिवितांत दुसऱ्याक करतना मागीर नॅशनल कावन्सिलांत दितात मागीर आमचे नेक्स्ट नॅशनल कावन्सील राष्ट्रीय ताका केंद्रीय समितीचे अध्यक्ष चुनायत करतात ताका 10 वर्सांची परिणत जायचे तें तावन मागीर ताका तेच मागीर ते इंटरनॅशनल कावन्सील येता आमचें ताका नॅशनल कावन्सील प्रेसिडेंट हें करतात आदले पटीचो आमचो ब्राझीलचो आसलो हे पटी स्पेनाचो अध्यक्ष जावन चुनायत जाला एक व्यवस्थीत रितीन हें सिस्टम आनी हातूं हुद्दो म्हण सांगल्यार तुमी सगळो सांगिल्ले बरी हें नांव हें न्ही जबाबदारी इज रेस्पॉन्सिबिलिटी तुमी नासचे आनी आमचें हुद्द्याचें चिंता पळय जेजून शिसांचे पांय धरले बरी इज ए सर्वंट लिडर म्हण सांगून तेन्ना आमी इंग्लिशान ताका सर्वंट लिडर तुमी नासचे न्ही तशें एक बरें चिंताप आनी ते गरजेचें ह्या समाजांत ह्या प्रस्तुत परिगतांत तें गरजेचें आतां आमी जायत्यो गजाल्यो उलयल्या आमी सावशेन पावल सभेचे काम ताची सुरवात ताची घटनावळ आनी मंगळुरांत ताची येवजण आनी मुखार कितें करूंक जाता ह्या विशयान आमी डिस्कस केलें हांगासर हें सगळें सांगाता घालता आसतना फादर तुमी कितें सांगूं अशात जुबलेव आसा मंगळुराक केंद्रीय समिती जुबलेव जाता आसा प्लस सेवा जाता आसा तितलेच सेवे सांगाता ती सेवा करचे जबाबदारीवंत सांदे आसात हे सगळे सांगाता घालून कितें संदेश दिवंक शकतात बरें म्हाका संदेश सावन उडास येवची सांगत ग्रेस्त मनशाची आनी लाजाराची ती वोपार ह्या वोपारेन पळोवंक गेल्यार ग्रेस्त मनशाक नांव ना तेंच लाजाराक एक नांव म्हणून दिलां वांजेलिस्ट कित्याक तशें दिता आमकां कळीत ना पूण म्हजें चिंतप अशें ग्रेस्त मनशाक नांव ना कित्याक म्हळ्यार त्या वोपारींत ग्रेस्त मनशान ताच्या लागीं आसलेल्या त्या दुडवा बदकांत एक बरें नांव जोडूंक प्रयत्न करूना म्हणून आमी केदाळे ह्या संवसारांत जियेत आसतना एक बरें नांव जोडूंक प्रयत्न करीचे फाल्यां आमी मरता आसतना कोणें सांगूं नजो तो मेल्लो बरो जालो म्हणून कोणा सांगिचे तो एकलो भांगार मनीस म्हणून देखून हो एक अवकाश SVPंत एक बरें नांव जोडूंक जें कितें देवान आमकां दिलां तें आमच्या पेल्या सांगाता आमी तें वांटून घेवचें आमी थोड्या तेंपा आदीं उलोवन आसले हांव दुबळ्यांक दिता आसतना तें आमी दिवचें गी वा वांटून घेवचें म्हणून SVPंत आमी सेवा करता तर वांटून घेवचें म्हणयेत
कित्याक दिताना तो ल्हान हांव व्हड म्हणलें बगाप खंडीत जावन आमच्या मनान थोडे फावटी उदेता जावंक पुरो अशें ह्या वांटून घेवच्या सेवेंत 100 वर्सां म्हणटा आसतना निजाकी आमकां मस्त अभिमानाची आनी संतोशाची गजाल फाटल्या वर्सांनी साबार बरेंपण घडलां ह्या आमच्या DSCन जावंक पुरो सगळ्या संवसारार जावंक पुरो आनी हें बरेंपण जोडूंक आमकां फावो केलां त्या देवान ताका आमी पयल्यान पयलें अर्गां दिता आनी सक्कडी सांद्यांनी सांगाता मेळोन एका काळजाची एका मनाची जावन सोम्याची सेवा केल्या दुबळ्या धाकट्यांची सेवा केल्या ह्या खातीर तुमचो सहकार मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो तो साबार आसा सोमेस्तांच्या सहकारान हें बरेंपण जालां आसता तुमकां सगळ्यांक आमी काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक दुबळ्या धाकट्या तुमी तें उदार मौन दाखयल्या खातीर 100 वर्सां संपल्यात खंडीत जावन आनीक 100 वर्सां 200 वर्सां ही सेवेचें काम SVP मुखांत्र सदांच मुखारसून वचून दी देव आमच्या मुखांत्र ग्रेस्तांमध्ये SVP मुखांत्र ग्रेस्तांमध्ये आनी दुबळ्यामध्ये तें सोंकोवपाचें काम आनीक मुखारून व्हरून दी म्हणून आमी समेस्तांनी ह्या वक्ता 100 वर्सांच्या संभ्रमाच्या वक्ता मागचें जावन आसा पळय बरें भोव बऱ्या रितीन तुमी ह्या कार्याक एक संपवणी दिल्ली आसा आतां आमचे अध्यक्ष आसात 100 वर्सांच्या ह्या संदर्भार एक अध्यक्ष जावचें म्हळ्यार तें एक भाग आनी तें भाग आपापीस येना कित्याक म्हळ्यार तें पट्ट जायत्या वर्सां जावन ह्या सेवेंत ह्या जबाबदारेंत मेतेर जावन आसात आनी लोकां लागीं तें डायरेक्ट जावन वचून मेळटात तांकां कितें गरज आसा तें समजतात आनी ते तुमी सांगलें बरी वांटून घेवच्या कामांत ते व्यस्त आसात अशें जाल्यार एका वांटून घेवच्या कामांत व्यस्त आसतना 100 वर्सां जाते आसात कितें भोगते आसा तुमकां तें देवाचें एक बेसांवत मनीत ह्या वेळार हांव अध्यक्ष जावन आसचें खंडीत जावन म्हाका मस्त संतोश भोगता 100 वर्सांचे जुबल्यो आचरण करूंक म्हाका एक अवकाश मेळ्ळ्या खातीर हांव सम्याक अर्गां दितना म्हाका सर तरेन सहकार दिवचें आमच्या सांद्यांक तशेंच हेरांकय हांव देव बरें करूं म्हणटा 100 वर्सांचो अवकाश मस्त म्हाका 100 वर्सां आदीं आमकां सभा सुरू केल्ली आमचे सांगतनात आतां नेक्स्ट 100 वर्सांचो कोण जुबल्यो सतमार दिवचे करतलो आमी आसना ह्या वेळार आमकां एक अवकाश मेळ्ळा सांदे तशेंच सर आमी 6 विशेन पावल सांगता सभेच्या मेळोवन आसचे सक्कडे आमी बागी म्हण चिंता खंडीत जावन ह्या खातीर आमी एकचे समारोप कार्यक्रमाक पोरवां जायतार तुमकां समेस्तांक आपोवन दिवंक हांव खुशी व्हरतां भोव बरें 100 वर्सांची सेवा 100 वर्सांनी वांटून घेतलें आनी मुखार जें कितें वांटून घेवंक आसा ह्या विशयांत फादर फ्लेवियन आनी जो सरांनी विशेष रितीन सविस्तार माहिती आमकां दिल्ली आसा समाजेंत केदार म्हणसर मनीस आसा तेदर म्हणसर थंयसर मनशाक गरज आसा आनी दुबळीकाय ती आज आसली फाल्यां निवरोंक पुरो पूण मनशाक गरज इतर गरजो येवंक पुरो आज गराबांची योजना चलते आसात हाच्या पयलें शिकपाची योजना चल्ले आसले फाल्यां गरज बदलूंक पुरो पूण मनशाचें जिणें ह्या संवसारांत केदार म्हणसर आसा तेदर म्हणसर एका मनशाक दुसऱ्या एका मनशाची दुसऱ्या एका व्यक्तीची आनी दुसऱ्या एका बऱ्या मनाची गरज आसा तें खंयच्याय रितीन जावंक पुरो असले एका गरजेक मोतीन धरून असली एक गरज मनांत आठोवन 100 वर्सां आदीं आरंभ केल्लें कोडयालांत आरंभ केल्लें SVP आज हांगासर विशेष एका जुबळेवाच्या कार्याक वता आसतना मुखल्या वर्सांनी असल्योच गरज्यो थंयसर उदेताना त्या गरजांक ते पावतले म्हणलो भरवोसो तांणी हांगासर आज दिल्लो आसा मुखल्या वर्सांनी 6 विशेन पावल सभेच्या सर कामाक हांव बरें मागतां हो संघ अशेंच 100 200 300 जावन दी जाता तितल्यो गरजो उणो जावन दीत पूण बरें मन वाडतें आसूं दी म्हणून सांगून आयचें हें कार्य सोंपयता दोगांय सयऱ्यांक ह्या कार्याक आयिल्ल्याक दैजिवळ तर्फेन हांव दिनोस पटयतां मोगाल विक्षकांनो मुखल्या हप्त्यांत दुसऱ्या सयऱ्यां सोबे आमी विशेष रितीन परत हांगासर येतलो त्या म्हणसर मोगासो निरंतर मनोरंजन आनी खबरां खातीर पळयत रावा दैजिवळ TV 24/7 देव बरें करूं काल आज आणि फाल्यां